काल वार्ड नंबर 2 सांजो एरियल पंचायतीक बाय इलेक्शन जाल्लें आनीक तातूंत 5 कॅन्डिडेट आशिल्ले आनी 5 कॅन्डिडेटां मदीं बेर्ता दा कोस्ताका 48 मतां पडिल्लीं, कार्मिना कार्वालो 107, मारियो कामोतीन 35, संदीप राम नायक 197 आनी यशवंत जयसिंग रायकर 142. टोटल वॅलीड वोट्स जाली 529. एक वोट रिजेक्ट जालें आनीक संदीप राम नायक हो 55 मतांनी इलेक्ट जावन आयलो. सो तुमी डिक्लेअर केलं? तुमी डिक्लेअर केलं? हय. संदीप नायक निवडून येयलो तो आमकां खूब खुशी दिसता, कित्याक आयचे काळान म्हाका दिसता युथाक भायर सरपाची खूब आवश्यकता आसा आनी आमचो तरणाटो संदीपाक पळोवन म्हाका दिसता आनी बाकीच्या युथाक सुद्दां एक एनकरेजमेंट मेळपाक जाय आनी तांकां एक रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक तेंच्यांनी एक इनिशिएटीव घेवपाक जाय. सो म्हाका दिसता संदीपान तो इनिशिएटीव घेतलो, आमी खूब खुशी आनी ताका कितेंय सपोर्ट जाय जाल्यार आमी आमचे कडल्यान ताका सपोर्ट करतले आनी ताका कितेंय ताचे कितें प्लॅन जा विजन जा ताका ते एक्झिक्यूट करपाक आमी फूल सपोर्ट करतले. कशें करून काम केलें तुमी आतां तिका? आमी आमचे कॅम्पेनींग जे आशिल्लें, आमचे फिक्स वोटर्स जे आशिल्ले तांकां आमी सोडूना, आमी कोणाक ब्रायब करूना आनी कितें करूना. लोकांक विश्वास आशिल्ले संदीपाचेर की तो येयलो जाल्यार तो शुअर कामां करून दिता लोकांचेर, आनी म्हणून आमी हेच इलेक्शन जिखलें आमी. संकल्प आमोणकरी प्रचार हय, संकल्प आमोणकर प्रचारा येयलो. म्हाका तें चिंतून खूब म्हळ्यार हांसपा येता, कित्याक तो मुरमुगांव सावन वेल्ली येयल्लो हो इलेक्शनाक कॅम्पेन करपाक, आनी तरी पूण आमचो कॅन्डिडेट विदावट एनी सिनियर लिडर आमी हे इलेक्शन जिखले. सो दॅट सेज ऑल वॉट इज द पल्स ऑफ वेली, वॉट इज द पल्स ऑफ सान जोसे एरियल. एंड इट्स व्हेरी इंपॉर्टंट टू अंडरस्टँड की बाबा तूं कितलोय व्हडलो लिडर आसूं, इट डजंट मॅटर, फायनली द पल्स ऑफ द विलेज मॅटर्स. संकल्प कोणाक सपोर्ट करपा आयलो? संकल्प आमचा आनी कॅन्डिडेट आशिल्लो BJPचो, म्हाका दिसता ताचें नांव नितीन, ताका सपोर्ट करपा येयलो तो. म्हाजें नांव संदीप नायक. हांव आतां इलेक्ट जावन येयला सान जोसे एरियल एज अ पंच मेंबर म्हणून. आनी म्हाजो एक विजन आसतलो की ते युथा खातीर म्हाका कितें करपाचें आनी युथाक घेवन मुखार सरपाचें. कितें आसा युथाक घेवन फुडें सरून सगळ्यांक मेळून कामां करपाचें. कितें डेवलपमेंट आहा थंय? कितें पंचायतीचें कितें करपाचें उरलां तुज्या वार्डान? आमच्या वार्डान खेळपाक भुरग्यां खातीर प्लेस ना सारको, सो तो तेजेर कितें डेवलपमेंट करतलो आनी तेजे सोडून युथा खातीर कितें करतलो. सामकी हेजी खाण जाल्ल्या सारकी आसा, हेजेर तूं कशें करता? ते जाणा, कित्याक ती घाण जावपाचें कारण कितें, लोकांनी सेम मेंबर परत परत इलेक्ट करून हाडटा. सो न्यू मायंड, फ्रेश मायंड कोण येना पंचायतीक. सो आतां लोकांनी फ्रेश मायंड धाडला. सो कितें हांव जावन इम्प्रुवमेंट करतलो आनी कितें पेंडींग कामां आसा लोकांनी ती कंप्लीट करतलो. थँक्यू.